Sogliami ektai sauya, sogliami lagi soya, dunia deva bakaruya, anandam so takasoya, darunam tu kodok dunia, civita tu suruh dunia. Bergyang Tuhan dakoi, tuja rajan boron pavun, tarunam tu korok dunia, civita tu suruh dunia. Hamka bergyang Tuhan dakoi, tuja rajan boron pavun. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, जेजू सवे आमी सगळीं एक वर्जा घोट्टाव. ताच्या हिंडाचे आमी शेल्यो आनी तो आमचो बरो गवळी. ताचे कुडीची आमी जिवेत सांदे. आमच्या वेर्वादांतल्यान आमी जेजूक परगोडटाव आनी ह्या वरवीं जेजूचे कुडूस जाता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा. समुदायेन जेजूची कूड घडोवंक ताका गोवाय दिवया. जेजूची कूड समुदायेन दिसूंक येवंक जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकवटान वावरूंक गरज. आयज जेन्ना आख्खो संवसार कोविड-19 हे पिडेन बुडलेलो आसा तेन्ना आमी जेजूची कूड कशी दुसऱ्या थंय वागूंक, गोरजिवंतांक मोगान आमचो सहकार दिवंक, मागण्यांन थीर रावूंक वावरूंक ह्या मिसान बापा लागीं मागुया. आणि जाते फावटी आमच्या जिवितान आमी समुदायाचें मोन आपणाक विसरल्या. आपस्वार्थाचें आपलेपणाचें मोन आमी आपणायलां बो करून आमच्या कुटुंबान वा आमच्या समुदायांत वा आमच्या वाड्यांत देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे ताकून सगळीं म्हणया. हांव पातकी स्वर्ग देवा आनी तुमकां बाबा म्हणून मोसोगण्या सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान विचारून वायट आतागणांनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासो बागेन सुद्दां सांगपा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोण, सोम्या काकूत कोण, Krista काकूत कोण, Krista काकूत कोण, सोम्या काकूत कोण, सोम्या काकूत कोण.
आनी शांती ताच्या इस्ताहात संसारी मोहिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इस्ताहात संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोन्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या दुर्वैभवापासून आम्ही तुका वखणटा मोहिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इस्ताहात संसारी मोहिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इस्ताहात संसारी सौम्याचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सौम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकृत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इस्ताहात संसारी मोहिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इस्ताहात संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेची सुख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इस्ताहात संसारी मोहिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इस्ताहात संसारी एमीस हांव भेटयतां फुडतात वाडो आनी खोलबाट ह्या समुदायांतल्या सेंट डॉमिनीक समुदायांतल्या लोकां पासत देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक बूक करून जॉन बातिस्ताचे मजतीन देवान ताचेर आशिर्वाद घालून ताचे पासत मागुया. तशेंच आमच्या गोंयांत ह्यो कोवीड-19 दुयेंसाच्यो केसीस वाडत आसात. आमच्या कांय फादरांकूय बी हे पिडा जाल्या ताकाय बी आनी दुसऱ्यांकूय बी जी केसीस आसात पॉझिटीव ताका सगल्यांक देवान बरें करूंक ताचे पासत मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बासरल्या मंडळाक घेवंक तुजे पोटचे तयार करचे खातीर भाग्योन जुवांक तुवें उपसयलोय. आमच्यातले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सरमंडळा जेजूचो सगळ्या काळसान पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कोरपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो कर देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासणच्या सासना. जेरेमायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. जेरेमायसान म्हणले,
सगळ्याच वाटांनी आकांत. अशें म्हणून जायतीं जाणां म्हज्यो मस्कोऱ्यो करतात ते हांव आयकतां. ताका लावून दियात, ताका लावून दिवया. म्हजे इश्ट कशे चलताले तेच म्हजे गोठण पळोवंक रावून लागले. घडयेक तो फासांत पडून फटवतलो. उपरांत आमी ताका जिखतल्यो आनी ताचो सूत घेतल्यो. पूण एका बोलवंत विरा सारको सर्वेस्पोर म्हज्या सांगाता आसा. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जोयत व्हरतलो आनी ते सोकला पडटले. पूण हारावले म्हूण ते लोचेन बोल्ल्यांत. केदी लॉज सोदा तोकपाची विसरू नजो तोसली. पूण तूं दोलबाराच्या सर्वेस्पोरा सगल्यांक नितीन तपासून काडटाय. अंतस्करणाचो आनी काळजाचो तूं ठाव घेताय. तर तांचो सूद तूं घेतलोय तें म्हाका पळोवंक दी. कित्याक हांवें म्हजें जिवीत तुज्या हातांत सोडलां. सर्वेस्पोराक गायोना करात. सर्वेस्पोराची वाखाणी करात. कित्याक ताणें नश्ट्या मनशाच्या हातांतलो गरिबाचो आत्मो वाटायलो. देवाचें उतर हें. देवाचें पडूकार. आमचो जबाब जातलो. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. सगळीं पोतून म्हणुया. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. म्हाका आयक देवा. तुज्याच खातीर हांव खेबाडा सोंसतां. तुजेच पासत लोज भोगता देवा. देखूनच जाला हांव म्हज्या बाबा भयणी मदें परको. म्हज्या खाशा आवयच्या भुरग्यांक जाला परदेशी. तुज्या घोराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजें काळीज. तुका खेळटात तांच्यो खेळण्यो म्हजेर पडटात. जबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. म्हाका आयक देवा. बेगीनच म्हाका प्रसन्न जा म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागता सर्वेस्पोरा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तूं खऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका. तूं सर्वेस्पोरा मोगाळ आनी दोयाळ काळजाचो. तर म्हाका जाप दी. म्हजेर घाल तुजी कोणवाळायची नदर. जबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. म्हाका आयक देवा. हे पळोवन खालते मनीस संतोस्तले. देवाक सोदतल्याची काळजां आनंदान जियेतली. कित्याक सर्वेस्पोर आयकता दुर्बळांची मागणी. सांकलीनी आसलोल्या आपल्या चाकरांक तो विसरना. स्वर्ग आनी संवसार ताका वाखाणू. तसोच दर्या आनी तांतू फिरतात त्यो सोर रोचना. जबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. म्हाका आयक देवा. बागयोंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, खरेंच जशी कूड एक पूण तिका सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कोळ जावनूय
एक कूड घोट्टात तसोच क्रिस्त. खरेंच आमी जुदेव आनी ग्रीक, गुलाम आनी स्वाधीन एकाच आत्म्या सोबें पवित्र स्नान घेवन सगळीं एक कूड जाल्या आनी आमा सोमेस्तांक एक आत्मो पिवंक दिला. कित्याक कूड म्हणल्यार फकत एकूच सांदो न्हय, पूण जायते सांदे. हांव आत न्हय, देखून हांव कुडीचो न्हय अशें पांय म्हणत जाल्यार तो पांय कुडीचो न्हय जाता. हांव दोळो न्हय, देखून हांव कुडीचो न्हय अशें कान म्हणत जाल्यार तो कान कुडीचो न्हय जाता. सगळीच कूड फकत दोळो जालो जाल्यार तिका कशें आयकूंक येत तर? आनी सगळीच कूड फकत कान जाल्लो जाल्यार तिच्यान वास परमळ कसो घेवंक जायत तर? त्या पासत आपले कुशे प्रमाणे देवान वेगवेगळे सांदे कुडीक दिल्यात. ते सगळे एकूच सांदो जालो जाल्यार कूड खंय आसतली आसली तर? खरें म्हणल्यार जायते सांदे पूण एकूच कूड. म्हणटच दोळ्यान हाताक म्हणूंक जायना म्हाका तुजी गरज ना, तकलेनूय पांयांक म्हणूंक जायना म्हाका तुमची गरज ना. पूण परतेंच चड ओसोक दिसतात ते कुडीचे सांदे अदीक गरजेचे, आनी अदीक हलके दिसतात त्या कुडीच्या सांद्यांची आमी अदीक पर्वा करता. तशेंच जे आमचे सांदे माणसुकेचे कशे दिसनात तांकां अदीक मानान आमी लेखता. आमच्यान माणसुकेच्या सांद्यांक मानाची गरज ना, पूण ज्या सांद्यांक तितलो मान नासो दिसता तांकांच अदीक मान दिवचे येवजणेन देवान कूड घडल्या. म्हणटच कुडीन वेगळोचार आसूं न्हय, पूण सगळ्या सांद्यांक एकामेकाचें पडचें. आनी एका सांद्याक दुखता जाल्यार ताच्या वांगडा सगळे सांदे दूख सोंसतात. तशेंच एका सांद्याक मान मेळ्ळो जाल्यार ताच्या वांगडा सगळे सांदे खुशाल जातात. तर तुमी सगळीं बरोबर क्रिस्ताची कूड आनी जोण एकलो आप आपले पावटीन तिचो एक सांदो. पवित्र सोबेन देवान थोड्यांक नेमल्यात. पयले सुवातेर दोमदूत, दुसरे सुवातेर प्रवादी, तिसरे सुवातेर शास्त्री. तशींच आसात विजमितां, पिडेवंतांक बरी करचो गूण, पेल्याची सेवा, फुडारी जावचें आनी वेगवेगळ्यो भासो उलोवचें देणें. तर सगळींच दोमदूत वो प्रवादी वो शास्त्री गाय. सगळीं विजमितां करतात गाय. पिडेवंतांक बरी करचो गूण सगल्यांक आसा गाय. सगळीं आत्व्यो भासो उलयतात बी. सगळीं तांची समजणी दितात गाय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Solves poran, solves poran, solves poran, solves poran, solves poran, soy, soy, soy. Solves poran, solves poran, solves poran, solves poran, solves poran, soy, soy, soy. Uloya ta sonia, tuji zagraj kota. Tuji zasagotra, kalca bagula leta. Salves por azul, salves por azul, soy, soy. Salves por azul, salves por azul, salves por azul, soy, soy. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू.
लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान Moima tuka somia. हाचे मागीर सुमयान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आनी ते सुवातेर ताका दोगांक आपणाशी फुडें धाडले आनी ताणें ताका म्हणलें पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात वचात पूण लांगडे मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय धरात बोक्षें वो बुती वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओळखी नाकात खंयचेय घरांत भितर सरचें जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणत शांती फावो आसलो मनीस थंय आसूं जाल्यार तुमची शांती तांची दिवंतली ना तर तुमची परत येतली एकाच घरांत रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियात तो वावरड्यांक आपलो मुशारो फावो घरा भोवूं नाकात आनी खंयचे नोगरांत भितर सरशात आनी ते तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात तुंय आसली त्या वायटाकाराक बरी करात आनी देवाचें राज लागीं पावलां अशें सांगात पूण खंयचे नोगरांत भितर सरशात आनी ते तुमकां येवकार दिना जाती जाल्यार रस्त्यांचेर वचूं नाकात रस्त्यांचेर वचून म्हणात आमच्या पांयाक लागलेली तुमच्या नगराची धूळ पुरयान आनी तुमकां झाडून उडयता तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण जाणूंक जायात तो दीस पावतूच तसल्या नरका परस सदोमाक उदीक दिलाय मेळटली म्हूण तुमकां सांगता जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे Wakani tuka Krista. मोगाळ बाब भयणीनो बॉम्बेच्या शहरांत खंय एक पावटी एक भाशेन सर्वे काडली बॉम्बेची आर्च डायसिसीन आनी कसली सर्वे जाणा जावंक की आमचे कातोलीक वाय डू कॅथलिक्स break away from the church or in other words why do they join the Pentecostals कित्याक ते भाशेन प्रोटेस्टंटांत जॉइन जातात आनी अशें मोगळ बाब म्हणून तांकां मेळना रिजल्ट्स हियर आर सम ऑफ द फायंडिंग्स ऑफ दीस सर्वे कांय जाणांनी म्हणलें वी डोंट फायंड द Catholics with sufficient knowledge of the Bible, or we don't find even the leaders, the church leaders, having sufficient knowledge of the Bible. Whereas in the Pentecostal groups, we find the opposite. म्हणजे आमचे कातोलीक बायबल नकोत आयजकाल फकत ट्रेडिशन्स फकत फेस्तां मागीर नोवेना वा दुसरें पूण बायबला भशेन कितें ताका विचारीत ते सांगतात दे गेट लॉस्ट पूण आमी जेन्ना ह्या असल्या बिलिवरांक जॉइन जातात तेन्ना ते आमकां सारकें बायबल इस्कुटावन सांगतात दीस वॉज वन ऑफ द रिजन सेकंड रिजन वॉज वी हॅव एनिमिटी एगेन्स्ट द प्रिस्ट आमकां पाद्रीची दुस्मानकाय आसा वो आमकां पाद्रीन गोळी अपमान केलो पाद्री आमकां हे भाशेन पयस दवरली एन्ड दॅट्स वाय वी डोंट कम आनी कोणें एकल्यान मुगळ बाब म्हणून अशें एक एग्जाम्पल दिलें म्हजी आवय सारकी मरणाची तोणीर आसली आनी हांवें कितले फावटी मागलें फादर लागीं फादर यो मातशें हॉस्पिटलांत यो आनी तिका मागणें कर तिका सोंसावन दी पूण फादर केन्नाच पावूंक ना पूण त्याच दिसाक त्या दिसांनी आमच्या हॉस्पिटलांत हांव म्हजी आवय आसली त्या हॉस्पिटलांत बिलिवर येताले प्रेयर करपाक तांतलो एकलो बिलिवर आयलो आनी म्हज्या आवयचेर मागणें केलें आनी म्हजी आवय मागीर बरी जाली कोणें एकल्यान म्हगेलो बाब म्हणलो म्हणलें वी डोंट फायंड फेलोशीप इन द चर्च म्हणजे पळयात आयताराचे मीस जातकच लोक आसता थंयसर भायर मीस जालें वो दिसपटी मीस जालें फुर्र करून धांवलीं घरा मुसांचे भाशेन
कोण केन्ना मीस जातकूच एकामेकाची खबर घेता, एकामेका लागीं भासाभास करता, कशीं आसा तुमी, हे भाशेन इल्लोसो वेळ सारता ना. ठाव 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 जालीं सगळीं गेलीं घरा मागीर. And the last reason, this reason, म्हणजे there is no fellowship in the church, was the most cited reason. म्हणजे चडशांनी हें रिजन दिलें. There is no fellowship in the Catholic Church. भावपण ना, फकत मिसाक येतात, कायदो कसो पाळटात आनी मागीर चडलीं घरा. कांयच ना तांचे मदें, एकवट ना तांचे मदें, कांय उलोवप ना, भासाभास ना, गेलीं मागीर. पूण अशें आमच्या ह्या ग्रुपांनी घडना. आमच्या ग्रुपांनी जेन्ना आमी जमात्यो करतात तेन्ना अदीक आनी अदीक आमी कितें करता, अदीक आनी अदीक मुगोळ भाव भयणो आमी हे भाशेन मेळटात. आमी वी शेअर द वर्ड, नॉट ओन्ली दॅट वी हॅव फेलोशीप आफ्टर द वर्ड. मुगोळसान तुमी गोडे विचारीत हे आनी फादराक कितें जालें आयज, वो आनी आमचे फिगोजीचेर आयज आड उलयता. ना मुगोळ भाव भयणो, हांव आड उलयना, पूण हांव सोत कितें सांगता. आनी टू कावंटर दीस आय वूड से, गुडे आमी मनीस कशी चुकल्या, पूण हें आनी अदीक मुगोळ भाव भयणो हें सोत जें कितें हांवें सांगलां ताका कावंटर करपाक आयज आमकां व्हडल्यांतलो व्हडलो उपाय पोवी सभेन दिला, आमचे कातोलीक पोवी सभेन. ते म्हणल्यार द स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटी, ल्हान क्रिस्ती समुदाय. जरी तर तुमी समुदायाचेर मुगोळ भाव भयणो जायते फावटी आमकां समुदाय म्हणल्यार आमची तोकली फिरता मागीर. समुदाय म्हणल्यार फकत बायलोच, समुदाय म्हणल्यार फकत ह्यो 4-5 बायल्यो एकठांय जातात आनी मागीर मागणें करतात, गेली मागीर घरा. कोण एकलो म्हणटालो ती समुदाय घेतात आनी खबरो करतात, बायलांच्यो दुसऱ्यांच्यो खबरो करतात. कितें जाता थंयसर? ना मुगोळ भाव भयणो, समुदाय ह्यो ज्यो वस्तू सांगल्यात म्हणजे पवित्र पुस्तकाची ओळख ना, जावं देर इज नो पास्टरल केअर भोव करून फ्रॉम द लिडर्स, आनी निमाणे कडेन फेलोशीप भावपण ना, तें आमकां समुदायान मेळटा. तो जी कोण सांगतात तुमचे कातोलीक पोवी सभेत हें मेळना तांकां सांगात आसा, भरपूर आमकां मेळटा. जरी तर आमी एक समुदायाचें मोन आमी घेतलें जाल्यार. आनी मुगोळ भाव भयणो, आमी चिंतूंक फावना समुदाय म्हणल्यार फकत ते 8 पावंड्यो 7 पावंड्यो ना. समुदाय म्हणल्यार कितें? द वे दॅट वी लीव. म्हणजे तुमकां हांवें काल सांगलां, ऑल ऑफ अस वी आर कनेक्टेड. सगळीं आमी एकामेकाक जोडलेलीं आसात. एंड वी आर इंटरडिपेंडंट ऑन ईच अदर, इवन द नेचर. आमी आनी सोय मुगोळ भाव भयणो आमी एकामेकाक जोडलेलीं आसात. कोणूच एकमोडो नो वन इज लिवींग, नो वन इज एन आयलंड इन दीस वर्ल्ड. And when man tries to be an island, he will find himself like a fish out of water. तुम्ही गेल्ले सोमनाक आमचो फेमस एक्टर, अपकमिंग एक्टर सुशांत सिंग राजपूत, ताची खबर आयकली आसतली. सगळें आशिल्लें ताचे लागीं. द मोस्ट एक्सपेन्सिव कार्स, ऑल द फेम. He had so many followers, but at the end he was alone. सगळें आसून मुगोळ भाव भयणो एकलोच जेतालो फ्लॅटांत. आनी जेन्ना ताचें सगळें जावंक ना, सगळो प्रेशर, सगळें टेंशन हँडल करपाक निमाणे कडेन ताणें म्हणलें एकूच उपाय आसा, गोड घेवपाचो आनी जीव दिवपाचें, जालें. तर हें जावन आसा परिणाम मुगोळ भाव भयणो, जेन्ना आमी एकमुडी जियेता, when we live alone, when we try to cut off from the society, this is the result. आमी मुगोळ भाव भयणो आमचोच हे भाशेन फोण काडटा. आनी आयज सानो पोवी सभा आमकां ही समुदाय आमकां दिता. आनी हांव म्हणटलो आसलो समुदाय म्हळ्यार कितें? द न्यू वे ऑफ बीइंग चर्च. नवी भाशेन पोवी सभा जावन आसा एक समुदाय. तुमी
गोडे वॉट्सॅपाचेर मॅसेज आयकली आसतली, द डेवल इज सो हॅपी नाव बिकॉज ही हॅज स्टॉप द चर्चीज. बट समवन हॅज सेड नो, God is even more happier because his church has started in home now. म्हणजे देंवचाराक दिसलां आपूण खुशाल आसा कित्याक सगळ्यो इगोज्यो हांवें बंद केल्यात. पूण ना, तो फटलो कित्याक देवान गोडे इगोज बंद केल्या पूण एक एक घरान ही इगोज सुरू जाल्या. एंड मे बी वी फील दॅट ओके सगळें आसा घरांत, इंटरनेट आसा, मीस आसा, सगळें आसा, तुका आनी भायर सरपाची गरज ना. एक बटन प्रेस वो एक मोबायलाचेर बटन प्रेस कर, सगळें तुका तुज्या रुमांत मेवता. ऑनलायन शॉपिंग, ऑनलायन थिंग्स आमी म्हणटा. पूण मोकळो बाब न्हू, पवित्र सभा इज नॉट ऑनलायन, द चर्च इज नॉट ऑनलायन. समुदाय म्हणल्यार कितें हांव काल सांगतालो ते भाशेन सगळीं आमी मोगळसांव एकठांय येवप, आमी एकठांय येवप आनी भाशेन एकामेकाच्या भावपणान व एकसरान वाडप. तर आयज आमी जाणो गुडी तुमी म्हणलां आसतलो, तुमी चिंतलां आसतलें फकत जेजू आमकां जिवो जेजू हांगाच मेवता काय म्हूण मिसाची पेटीन. ना, जिवो जेजू मोगळ बाबून आमकां मिसाची पेटीन मेळटा, पूण आमकां पवित्र सभेंत आमच्या भाव भयणां सभेंत मेळटा. We can find the presence of Christ in the Eucharist, also among the believers. देखून एक पावटी जेजू सावलूक म्हणटा, सावलूक, सावलू सावलू कित्याक तूं म्हाका पिडापीड दिताय? आनी सावलूक म्हणटा तूं कोण? जेजू म्हणटा ताका हांव जावन आसा जेजू. कित्याक तूं जेन्ना एक पोरजेक पिडापीड दिता क्रिस्तांवांक, तूं म्हाका पिडापीड दिता. तरेच्यान हाजे वयल्यान आमकां गमता की जेजू न्हूच, जेजू हांगाय आमकां मेळटा मिसाची पेटीन, पूण आमकां हांगासरूय आमचे भाव भयणां सवें जेजू जिवो आसा. तर आयज 3 वस्तू आमच्या जिवितांत नियाळुया, मो करून आमच्या समुदाया विशीं. आमी आयकलां पयले वाचपान जेजू एक कूड, जी वाचप आमी जे वाचपाची कालूय बी हे भाशेन समजुणी आसली. जेजू कूड आमी आनी आमी सगळे मोगळ भाव भयणो सांदे, आनी एक एकल्यान सांद्यान एक एक भाशेन काम करूंक जायना. जर एक एकल्याक एक काम दिल्लें आसा, सगळे एकीच कुडी पासत वावुरतात. हें जर आसा तांचो शेवट. तरेच्यान पयलीं सुवातेर कितें करुया, कितें म्हणुया समुदाय म्हणल्यार हांव म्हणटलो आसलो क्रिस्ती भावार्थांची शाळा. इट्स द स्कूल ऑफ फेथ फॉर्मेशन ऑफ द क्रिश्चन्स. आयताराचीच मोगळ भाव भयणो आमकां मिसाक येयल्यार आमचे आमचो भावार्थाक आकार न्ही मेळना. पूण जेन्ना आमी हे भाशेन समुदायानी वांटो घेता, आनी समुदाय म्हणल्यार न्ही फकत मागणें, पूण दुसरी भावपणाची समजणी आसा, दुसऱ्यो वस्तू आसात. पूण जेन्ना आमी हे भाशेन एकठांय जाता तेन्ना आमचो भावार्थ उदीकूच आमच्या भावार्थाक आमी आकारणी दिता. वी फॉर्म आवर फेथ. सो इन द फर्स्ट प्लेस Samuday is small Christian community is the formation of our faith. दुसरे मुगळ बाब म्हणलो समुदाय म्हणल्यार वाडलेल्या क्रिस्ती आकारणेचो फावो तो जागो. इट्स द ऑनगोईंग फॉर्मेशन फॉर द एडल्ट्स. म्हणजे आमचेच मुगळ बाब म्हणलो आमी गोडे आमी चिंतूंक फावना क्रिस्म घेतकूच आमची दोतून जाली काबार ना. जेन्ना आमी समुदायान आमी वांटो घेता तेन्ना आमकां जाय ती शिकवण मेळटा. आनी गोडे आमची शिकवण आमकां फकत तुमी समजुशात कोण पॅरीश कावन्सिलाचे मेंबर आसात तांकां मेळटा म्हण, पूण आमकांय बी जेन्ना आमी पवित्र सभेच्या ह्या कार्यांत वांटो घेता समुदायांत, हीच शिकवण पवित्र सभेचें मन, नवें मन आमकां मेळटा. आनी तिसरे स्वातीसन आसा समुदाय म्हणल्यार न्हूय मागण्याचो जमो, पूण कार्याक ओडटा. इट्स नॉट ओन्ली अ प्रेयर ग्रूप बट एक्शन ओरिएंटेड ग्रूप. म्हणजे देवाच्या उतराचेर पातयेवन कितेंय आमी बरें करुया, दुसऱ्या पासून बरें करुया, हें मुगळ बाब भयणो आमचे समुदायांत आमकां मेळटा. आमकां करूंक हुस्को जाता. देखून जायते फावटी हांव समुदायान पळयता
कोण जेन्ना दुयेंत बी आसता तेन्ना समुदायाची भांगडी मोगळ बाबूनी भाशेन टर्न घेतात. बरें आयज हांव येतलो तांगेर रातचो न्हिदपाक, हांव येतलो आयज तांच्या हॉस्पिटलान ताच्या बरोबर रातचो रावपाक, वो हांव येतलो हाका आयज तांचें घर साफ करपाक. हे भाशेन आमी पळयलां अशें न्हू कांय गांवांनी हे भाशेन करतात. बो करून एकठी आसता तेन्ना समुदाय एकठांय जाता आनी हे भाशेन गोडजिवंतांक पावतात. वो जेन्ना कितेंय वायट समुदायान घडटा तेन्ना सगळीं एक जातात आनी हे भाशेन एक मोनाची कशी वावरतात आनी वायटाचेर झूज मांडपाक. तर हें जावन आसा आमचें मन. जेजून आयच्या शुभ वर्तमानांत दोगांक धाडल्या आपल्या फॉलोवरांक, आपल्या शिसांक, आपल्या पाटलावदारांक एकल्याक धाडून ना. कित्याक जेजूचें मन, जेजूचें वावर न्हय एकल्यान करपाचो पूण सहभागलीपणान सगळ्यांनी करपाचो. तर असलें समुदायाचें मन आमकां जण एकल्याक दी म्हूण भाग्यवंत जुआंव बातिस्ताची मुजत आमकां जण एकल्याक मागुया अशें आसा. देव आमच्या उतरांतल्यान आमचे लागीं उलयला. तर आमचो भावार्थ उच्चारून सगळीं आमी सतमाता म्हणया. सतमाता देवाक सोडपदगार बाबा स्वर्गार तुमच्या आसतना आनी जेजू क्रिस्ता तशें एकल्या सुदाक आमच्या सुमियाक तो पवित्रात्म्याक गोरबी गोड समलो आंकवार मरे ताय सोलमलो पोंस प्लगात ताणें कोस सोसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मरे मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मरणांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सर्व पवित्रात्म्या बाबा जेजूक बसला तूं तांची आनी मनस्थिती करून येतलो सतपंथा पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभे बोगचाचे अधिकार पातकाचे बोगसणे कुडीचे जिवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. हे वेळार आमची गोरसो आमची मागणी देवा मुखार आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपल्या गवळीक वावरा वरवीं पोरजेक जेजूची कूड जावंक आनी आपले सेवे वरवीं जेजूचो मोग वांटूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कोश्टवतेले पोजेचे कुडींत देवाची पवित्रताय पळोवंक आनी तांकां फावो तितलो आदार दिवंक वावरूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमी आमच्या कुटुंबांत आनी समुदायान क्रिस्ताचे मोगाचे गोवाय कशे आमकांच मोडूंक शिकूंक आनी हे वरवीं आमचे समुदायान पवित्रपण वाडोवंक देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयचे नोवेन करतल्या सेंट डॉमिनिक समुदायाच्यो बाबा भयणां खातीर मागुया. ती आपल्या समुदायान जेजूची कूड घडून हाडूंक दुसऱ्यांक जेजूचो मोग शिपडावंक आनी गोजेवंतांक जेजू जावंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्यो आनिकूय गरजो आमी देवा मुखार घालुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. बोदड बापाची मागणी आमी उबरल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका तापी आमचे कोळसो आमचे मन तुमी बाप पूत आनी पवित्र आत्मो एक पूण ते एक जण पूण एकूच हे भाशेन तुमचे मदीं समुदायाचो मोग आसा. आमच्या जिवितांत समुदायांत होच मोग आमकां आदार दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन.
Dice mangan coro Shoktai tu ekal sutra Mati tu om cecine Bangar corpo vitat mea Doyal papa Mukti porna Kirkolol kya Jivita che Duka vokta Amche vorda Duka vokta Amche vorda Tu sopuchi von Jesus O molit bangaramche Amchichi modlunata Jesu chechi visauche म्हजे बाबंदू आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तुसले सामून मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं देवा आमचे बापा स्नान दाता भाग्यो जोवान संवसाराचे पाप कटला मेंढराक दाखोवन दिलो हे स्नान दाताराच्या जल्मान संरसान समोर रंबून ते निश्कळक मेंढराक आमी तुका भेटूंक आयल्या ताचे रोगतान आमकां उदीक निर्मळ कर आनी आमच्या देशीन तो दुलोब मेंढरो जेजू सर मनशाचो एकलो सरवंडार म्हूण आमच्या कडेच्या मनशांक दाखय क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची गाळ जावं बहारुया आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया ओय मोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासूचे देवा सब काडी आनी सत आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीत्वान आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपसोवन दर एका काळांतून तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सपोर्ट करताय तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय आनी तुजे सरवडींचो फळ तांकां लपच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवतान भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता Povit, povit, povit Darbarazo sorvespo tu Povit, povit, povit Darbarazo sorvespo tu Sorganizo sargola Tu čas tvoj bova Zorganizo sargola Tu čas tvoj bova Uzorgi dokazoj zor Sorves poračinavi Takazor Sorves poračinavi Takazor Uzorgi dokazoj zor बापा करूस तूं पवितून सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरोन सुसंगपाच्या आदी ताणें उडो घेतलो गतीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची तेच पर्यंत जेवण जाचोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें
तुमी समेस्त घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रोगताची खालस. नवे आनी सासीक करडाचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त म्हणचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. आमी दुसरा जबाब दिवन बाबाचो गुरपूर गोठुया. सुमिया जेजू आमी उंडो खाता आनी कालशिपें पियेता तितले पावटी तुमी बोबो आनी सोर आमी तुजें मरण पुरगुट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो आनी सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत शेवतलो आमा समेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक बिंतुबींचेर विस्तारले तुजे पवित्र शुभेचे उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फरीप नरी आमचे गोळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवास धर्मेल्यान ते आमच्या बाबा बनीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्ताकुती मेळना समेस्तांक तुजे पसवडी तुमकां मोड पुडेंक फावो कर. ह्या मिसान वांटो घेतल्यांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशांकवार मरे देवाचे माय सांगाती तुजे पती भाग्यन जोसे भाग्यन दोरमृता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासण सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेचे आसता. आमेन. जेजू म्हणलां जूय ते दोगां हो तेगां जाण हाजीर आसात तांचे मदें हांव आसा. ह्याच बाबर्थान आमची मागणी आमची गरजो ताच्या बापाचेर पातयेवन सगळीं ती आमचे बापा म्हणटना देवाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तुजी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तळ्ळें पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सोय वाड्यांतली आमकां निवाड. दया करून हें जिवितांत सबस्तके आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंड राज्य क्रिस्ताच्या जिणेक आमी बोर वाचन उतरेकता. तर आमकां तुजी उदक काकली तें सोर पातकान स्टोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजोची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सुबीच्या बाळाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तुका शांती दिवन तूंच तुका एकपडांत सांबाळ. जो जिये तेन्ना राजपूत चलयता सासणाच्या सासनांक सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी करून रगता शेंग वेता ती म्हजी सुट्टी आनी कासणे राजोंक पूण तशें काकुतीन म्हजे येतम्या तुजें स्कुरीक बोलाक नकळ दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक समुदायाचें मोन आपणाक उलो करता तशें जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाची रासाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव उमोलीक मास रगत
मोच्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी मोच्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. मोच्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिल्लो कोडसोरूंक कोदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Ekat sundian tam kawato Torekus kurami sahaliao Jesu chikurami soli Jesu moso kami sande Ekat sundian tam kawato Torekus kurami sahaliao Jesu chikurami soli Jesu moso kami sande Ekus vivos oglakam ka Jesu wanta apleroko Eka jivanam kabota Priti mogan kasazurta Vivos oglakam ka Jesu wanta apleroko Eka jivanam kabota Priti mogam kasazota उभी राहूया. प्रार्थूया. बोव व्हरता देवा आमचे दोळ बापा बागेवन स्नान जातार दुआंची नोवेलां आमी समोरंबली सरबंडरा मुखार सारको कालतो जावन ताच्या वडांची वादी सोडूंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें ओळखून सांगले. ताचे देख घेवन आनी पोबी जेवणाचे कृपेन आमी अदीक अदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सुखदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्या समुदायाचे मन आत्मा क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. आमचे पासून भोवभाग्य जॉन बावतिस्ता
आमकां फावो जावच्याक जे देवान बसयलां तें. प्रार्थया सर्वेस्परात्वेन बसलोल्ल्या सुरबंडराक घेवन तुजे पोरजेक तयार करचे खातीर भाग्यवान सवाक तुवें उपसयलोय. आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आनी आमच्या सुरबंडरा जेजूचो सगळ्या काळसान पाटलो करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोष पडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कुरपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचें नांव वे. देवाचो दर आमचे सोबे आसूं. Sogles tuce tai bocia pace sol milagrizo morn matirice civit miracol piragitoce neke toniazo quanto da cuite sociva baptisma sonamcia sucanani duca vela soglia ami patieta adarau tucia bota che nazamka saninaka sajiva baptisma sonamcia sucanani duca vela soglia ami patieta adarau tucia bota che nazamka Boron amची कासा उपकारांनी आयल्या भोगता तुझ्या पाया लागीं मेलून घे आमकां देवाची देणी शिवराया गांवार बेसावा तुझी सजिवा बाप्तिस्मा थ्रोन आमच्या सुखान आनी दुखान वेळार सगल्या आमी patieta adara tuja bota kena samka saninaka sajiva baptisma sronamsha sukanani dukan velar soglia ami patieta adara tuja